इतिहासाचें दुसरें पुस्तक. पास्कांचे परबेक तयारी. चॅप्टर 30. सर्वेस्परा इस्रायलाच्या देवाच्या मानाक पास्क संबोरंबूंक तांणी जेरुजाल्यांत सर्वेस्पराच्या मंदिरांत येवचें म्हूण कळोवन हेजेकियान सगळ्या इस्रायलाक आनी जुडाक संदेश धाडलो आनी तशेंच एफ्रायमाक आनी मनासेक चिटी बरयल्यो. दुसऱ्या म्हयन्यांत पास्कांची परब समारंभूंक राजान ताच्या अधिकाऱ्यांनी जेरुजाल्याचे सगळे सोबेन थाराव घेतलो. याज्ञिकांनी फावो ते परी आपणाक पवित्र करूंक ना आनी परजा जेरुजाल्यांत एकठांय जावंक ना देखून त्या वेळार तांच्या पास्कांची परब समारंभूंक जावंक ना. राजाक आनी सगळे सोबेक हो थाराव मानलो. बरयलेलें आसा त्या प्रमाणे सर्वेस्परा इस्रायलाच्या देवाच्या मानाक जेरुजाल्यांत एकठांय येवन पास्कांची परब समारंभूंक ना देखून ती समारंभूंक येवचे खातीर आख्ख्या इस्रायलांत बेरशिबा ते दान पर्यंत तांणी हुकूम भायर काडलो. म्हणटच राजा आनी ताच्या अधिकाऱ्यांच्यो चिटी घेवन संदेशकार आख्ख्या इस्रायलांत आनी जुडांत गेले. राजाचे हुकुमे प्रमाणे तांणी अशें म्हणलें: तुमी इस्रायलाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्परा अब्राहमा, इजाक्याच्या आनी इस्रायलाच्या देवाशी परतून येयात. असो तो असिरियाच्या राजांच्या हातांतल्यान सुटून गेल्ल्या तुमां समेस्तां थंय परततलो. आपल्या पुर्वजांच्या देवाक सर्वेस्पराक अविस्वासी जाल्ल्या तुमच्या पुर्वजां आनी भावां भाशेन जावं नाकात. ताणें तांचें कशें निसणटण केलें तें तुमी जाणात. तुमच्या पुर्वजां भाशेन निबोर मानेचीं जावं नाकात, पूण सर्वेस्पराक खालतीं जायात. सासणाच्या सासणाक संस्कारलेल्या पवित्र स्थानांत येयात आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाची सेवा करात. हे परी ताचो कडक राग तुमचे वेलो पयस वेतलो. तुमी सर्वेस्पराशी परतून येत जाल्यार आपणाक निर्वाशीत करून वेल्ल्या मुखार तुमच्या भावांक आनी पुतांक दया मेळटली आनी ते परत ह्या देशांत परततले. कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव दयाळ आनी काकुतीचो आनी तुमी ताचेशी परतून येत जाल्यार तो आपले मुखामोल तुमकां लिपोवचो ना. म्हणटच संदेशकार एफ्रायमाच्या, मनासेच्या आनी जेबुलनाच्या सगळ्या शारांनी भोंवले, पूण लोकांन तांची खेबाडां आनी मस्कऱ्यो केल्यो. अशें आसतनाय आशेर आनी मनासे आनी जेबुलांतलो थोडो लोक खालतो जावन जेरुजाल्यांत आयलो. सर्वेस्पराच्या उतरा प्रमाणे राजांचो आनी अधिकाऱ्यांचो हुकूम पाळूंक सर्वेस्परान जुडाक एक कालीज दिलें. पास्कांची आनी फूग नासलेल्या उंड्यांची परब. दुसऱ्या म्हयन्यांत फूग नासलेल्या उंड्यांची परब व्हडा दबाज्यान समारंभूंक जायतो लोक जेरुजाल्यांत एकठावलो. तेन्ना तांणी जेरुजाल्यांत आसलेल्यो सगळ्यो वेदी निखलायल्यो आनी सगळ्यो धुंपाच्यो वेदी काडून घेतल्यो आनी किद्रोन वालांत शेवटिल्यो. दुसऱ्या म्हयन्याच्या 14व्या दिसा तांणी पास्कांचे बोलये खातीर दवरलेल्या मोनजातींक मारलीं. इतलें म्हणसर आपणाचीच लज दिसून याज्ञिकांनी आनी लेवितांनी आपणाक पवित्र केलें आनी सर्वेस्पराचे मंदिरांत उलपायलोलीं बलिदानां हाडलीं. देवाचो मनीस मोइजेस हाचे समृद्धी प्रमाणे ते आपले सुवातेर उबे रावले. लेवितांनी हाडून दिल्लीं त्या रोगतान याज्ञिकांनी शिंवर मारलो. लोकां मदल्या जायत्या जाणांनी आपणाकूच पवित्र करूंक ना देखून नितोळ न्हय तांकां सर्वेस्परा मुखार पवित्र करचे पासत पास्कांचे बोलये खातीर मोनजाती मारपाचें काम लेवितांक दिल्लें. आपणाकूच नितोळ करिनासतना समृद्धी आड वचून एफ्रायमाच्या, मनासेच्या, इसाकाराच्या, जेबुलनाच्या सोबार लोकांनी पास्कांचें जेवण केलें. पूण हेजेकियान तांचे पासत अशें मागणें केलें:
नेमलोल्या प्रमाणे आपणाकूच पवित्र करूंक ना, पूण सगळ्या काळजान सर्वेस्परा आपल्या पुर्वजांच्या देवाक सोदता ताका आपल्या बऱ्यापणान सर्वेस्पर भोगसणे दिवं. सर्वेस्परान हेजेकियाचे मागणे आयकले आनी लोकांची पेकोवणी केली. व्हडी खुशालकायेन 7 दीस पर्यान जेरुजाल्यांत आसलेल्या इस्रायलाच्या लोकांनी फूग नासलेल्या उंड्याची परब समारंभली आनी वाजंत्रां घेवन दर दिसा लेवीत आनी याज्ञीक सर्वेस्पराची वाखाणणी करताले. उपरांत सर्वेस्पराची वळख आसलेल्या लेवितांक हेजेकियान उत्तेजन दिलें. पुर्बेच्या 7 दिसांनी तीं जेवलीं. तांणी शांतीची बलिदानां भेटयलीं आनी सर्वेस्परा आपल्या पुर्वजांच्या देवाक वाखाणलो. त्या मागीर आनीक 7 दीस परब समारंभूंक सगळे सोबेन धारायले. हे परी खुशालकायेन तांणी आनीक 7 दीस परब केली. जुडाच्या राजा हेजेकियान 1000 बैल आनी 7000 मेंढरां सोबेक दिलीं. तशेंच अधिकाऱ्यांनी आनीक 1000 बैल आनी 10,000 मेंढरां दिलीं. आनी जायत्या याज्ञिकांनी आपणाकूच पवित्र केले. जुडाची सगळी प्रजा याज्ञीक लेवीत इस्रायलांत थावन येतली सगळी प्रजा आनी विदेशांत थावन आयलोले आनी जुडांत रावतले विदेशी खुशाल जाले. जेरुसलेमांत व्हड खुशालकाय वसताली, कित्याक दाविदाच्या पुता इस्रायलाच्या राजा सोलोमनाच्या काळा मेरेन असलें कांयच जेरुसलेमांत घडोंक नासलें. याज्ञीक आनी लेवीत उबे रावले आनी लोकांक आशिर्वाद दिलो आनी तांचो ताळो आयकूंक आयलो आनी तांचे मागणे स्वर्गार ताच्या पवित्र निवासांत पावले. देवाचें उतर हें.